गोयच्या फामाद शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जात्रेक गोंय तशेंच गोंया भायले लोक लेगीत भावीक व्हडा संख्येन येतात। 21 एप्रिलाक लयराई देवीची जात्रेक सुरवात जातली, देखून तयारी नेटान चालू आसा। लयराई देवीच्या जात्रेक दुकानां घालपा खातीर आयोजीत केल्ले पावणेक खाजेकार आनी हेर वेवसायिकां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। देवस्थान समितीन पावणी घेतिल्ली। लयराईच्या जात्रेक बोवाळ चल्ला आणि आयज जाग्यांची पावणी जाल्या। त्याप्रमाणे थोड्या लोकांनी जागे घेतल्या। पयलीं बोवाळ जाल्लो की कांयच फेरी दिवचे ना म्हणून सगळ्याक पॅनीक जाल्ले, पण आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन कमिटीन तशेंच जे कमिटी जी नेमीत केल्ली आसा डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन थोडोसो जागो अलॉट केला। थोडी शॉपां जातली, पण देवळाच्या फाटल्यान तो जागो आसा। त्या प्रमाणे सगळ्यांनी पावणी घेतल्या आणि तेच्या खातीर हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा पयलीं म्हणजे। आनी लोकांक सांगपाक सोदता की बेश्टे पॅनीक जावं नाका, जात्रेचे खाजे सगळ्यांक मेळटले कित्याक आमी खाजेकार अजून आसा। सो लोकांनी पॅनीक जावपाचें ना, सुशेगाद जात्रेक येवपाची, जात्रेचो आनंद घेवपाचो। आनी शिरगांवची जात्रा म्हणल्यार सिजनांतली लास्ट जात्रा, त्या प्रमाणे एन्जॉय करपाचें। वार्षिक आमी हांगा शिरगांव वर्सान वर्स मांड लायताले, मिस थंय लायताले सकयल देवळा सकयल फुडें, पण पोरू ती स्टॅम्पेड जाल्ल्या कारणान ते जागे सगळे कॅन्सल केले न्हू प्रशासनान। सो न्हू तेंच्यांनी पावणेचे जागे वयर केले, हांगासर देवळाच्या फाटल्यान जे पिपळाचें झाड आसा थंयसून ते वयर आनी अर्दे सकयल अशें करून ते वयर 10 आनी सकयल 15 अशे 25 जागे खाजेकारांक लागून तेंच्यांनी स्पेशल केल्या। सो आमी ते आतां पावणी हांगासर चालू आसली, पावणी हाडल्या थोड्या लोकांनी, जशी जशी परवडटा तशी हाडल्या। अंदू ती पावणीच्या हे जाला म्हणून थोड्यांक म्हारग पडला, पूण जावं देवाच्या नांवा कडेन आतां कितें जाता तें देवीन आमकां राखपाचें अशें म्हणून आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। अंदू तेंच्यांनी कोणाकूच दुकानां दिवंक ना म्हणून सांगलेलें, मागीर तरी तेंच्यांनी थोडी दुकानां एडजस्ट केली आनी तेजी पावणी केल्या। पावणेक आमी जमल्या सगळ्या हांगा, आनी पावणी वर्साचे डबल टिबल रेटीन गेल्या, कित्याक दुकानां कमी आसा आनी लोक चड आसा। आमचें जवळ जवळ 3रे जनरेशन हांगा येता, म्हणून आमकां तें सोडपाक अशें बरें दिसना। इतलें वर्साचें गॅप पडटा आनी वर्सां सायबणी पांया कडेन येता पळय, तें म्हणून मनाक बरें दिसना। म्हणून आमी जावं ती मातशें म्हारग जावं म्हणून घेतल्यार लास्ट मागीर ती जी ग्रूप आसा ती आमकां सांबाळून घेतली, ती इतलीं वर्सां घेतात ते सांबाळून घेतली, ते अशें आमी आसा। पयलीं सगळें म्हारग कोण घेवं ना, मागीर 10 नंबर येतली हांवें लास्ट घातली, तेन्ना म्हाका मागीर ती पयलीं पावणी म्हाका मेळ्ळी। न्ही खंय शॉप तुमचें आसा लाय म्हटल्यार आमकां आतां वयर कितें खंयच्या जाग्यार लाय म्हणटा शॉप? हांगा आतां ट्रान्सफॉर्मर पॅनल आसा पळय थंय देवळा फाटल्यान, देवळा फाटल्यान सगळें देवळा फाटल्यान दिले प्लॉट हे। पळय अशें फुडें कांय ना, फुडें कांय ना, सगळें वयरूच ते आयडेंटिफाय केल्या सरकारान आनी ते मार्क केल्या। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।